बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दैवीक समजुनेचे मंदिर जावन आसच्या, दैवीक जानवायचे ताबेरनाकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र माथ्यातान वाळचे बोवा मोलीक रगत आमकां दांपून दी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ मगचनो, आमी आज एक नवो म्हयनो सुरू करता. जुलय म्हयनो जेजूच्या पवित्र अमोलीक रक्ताक समर्पण केल्लो. ह्या सगळ्या म्हयन्यांत आमी जेजूच्या रक्ताक मान करया. जेजून आमचे खातीर रगत वरयला, सुडका दिल्या. तसो जेजू ह्या सक्रामेंतान हजार जाता ताचे मुखार आमी दिंबी घालया, ताका नमान करया, आराधन करया. त्रिएक देवाक आराधन करून गावया. A19 पेज 29. देवा बापा आराधन करता हांव. देवा बापा आराधन करता, दिंबेर पडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परमपवित्र पदवेदारां आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आम्ही सर पडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Hallelujah. Alleluia, Alleluia, Alleluia. पवित्र देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आराधन मान जावं. तो व्हरतो दी दैव आमकां चलोवन व्हरचो, आमचो मोग करचो, आमकां सोडयलेलो आमचे सवय सदांच आसचो मजतदार देव जावन आमकां कृपेन भरचो, आमकां नितळ करचो. जेजूच्या अमोल रक्ताचें संरक्षण आमकां दिवचो. तसम्याक निरंतरी मान करया, आराधन करया. ताच्या जरपणान आमी रावयास. पवित्र आत्म्या आराधन करता, साष्टांग पडो तुका वंदिता. तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लितानी कृपेवंता आराधन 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 आराधन
दोन्ही हात बांध हालेलुया हालेलुया आमच्या समया हालेलुया आमच्या देवा हालेलुया हालेलुया आमच्या गतीचं हालेलुया हालेलुया सर्वांना हालेलुया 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 समया तुकारादा तुका मान आणि महिमा सांग आमचं समया देवा सदैव तुराय सराय आमका सडयलो आमचं समय सडवांगा आमच्या खातीर संवसारी आयिल्लो जीव दिल्लो रगत वारयल्लो आमकां सडवण दिल्लो पवित्र सक्रामेंतान ते सडवण ही सडवणीची कृपा आमकां दिवसा तूं We praise you, we worship you, we adore you. Hallelujah, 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 hallelujah. पेद्रूचे पहिलें पत्रावस वर 1:18 वोळतान 20 आणि 1 वोळ 1 Peter chapter 1 verses 18 to 21. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें रुप्यान वा भांगारान वा नास करतल्या मालान न्हय बगार आईबावीन आणि खतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान संवसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासो ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मरिफात आमी सत्मानूंक पावल्यात. तुमी सत्मानूंक पावल्यात अशें तुमचो भावार्थ आनी बरवसो देवाचेर तुमी दवरला. वय मगाळ बाबा आनी भयणी आमचो भावार्थ आनी बरवसो सुम्या जेजूचेर आसा त्याच्या अमोलीक रक्ताचेर आसा. ताणें आमकां सोडयल्ल्या त्या वट्ट्या त्या महान ह्या संगतीचेर जेजूचेर आमी आमची दिश्ट आमी गेल्या. जेजून आमकां सोडयलां आमच्या पातकांतावन वायटांतावन त्या मुसराच्या दुस्मनाच्या गुलामपणांतावन त्याच्या अधिकारांतावन मोरणांतावन भियांतावन आनी सौर हरियेक शिरापातावन संपूर्ण सुटका सोडवून जेजून आमकां जोडून दिल्या. देखून आज ताका आमी अर्गां दिवया. म्हजे उपरांत हे ल्हानशें मग्न करा. उपरांत आमी स्तुती करया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा मोगळा जेजू मोगळा जेजू मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुज्या मोरना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें म्हज्या आत्म्याक सासणाचें सूख जोडून दिलाय. म्हज्या पातकांचें बोगसाणें दिलाय. म्हजो प्राण म्हजो आत्मो आनी म्हजी कूड निर्दोशी सांबाळताय आनी म्हजी पिडा शिडा गूण करताय. तुज्या गया वरवीं तुवें म्हाका बरें केलाय. म्हजे हरियेक वायटांतावन सैतानाच्या दुस्मनाच्या गुलामपणांतावन म्हाका बचाव केलाय. ताका पाडाव केलाय. म्हाका सुडका दिल्याय. म्हजे शिराप हरियेक म्हज्या संततीचेर आशिल्ले हरियेक शिराप तुवें काडल्याय. अर्गां तुका सुमया होगळां तुका सुमया महिमा तुका सुमया. जे कितें तुवें केलाय म्हजे खातीर जे कितें तुवें जोडून दिलाय आज ह्या सक्रामेंतांत हांव तीच कृपा म्हजे थंय वळयताय. म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या संबंधांत तूं वळयताय. तुका जावं वर्गां तुका जावं महिमा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एगडी दोनी हात बांद स्तुती करया आनी मागया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Shake it into Engelai Samia. Shake it, Yoyam Kasudika.
ते सुडका सुडवून आमची तूं जावन आसा सुमी आमच्या कुटुंबाची आमच्या मोगाच्या मनशांची हर एकल्यांची त्या खातीर तुका आमी दिन वाजता वी प्रेज वी थँक वी ग्लोरिफाय यू लॉर्ड आमकां बरी केलाय आमची पातकां कडलाय पिडा शिडा कडलाय शराब कडलाय वायट कडलाय ढेंग कडलाय सकड आनी आमकां जैस जावन दिलाय वी प्रेज वी थँक यू हालेलुया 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 लॉर्ड Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. आमी गीत गावया, स्तुती करया. जेसून आमकां सुटका दिल्या. B10, page 39. ताळयो पडून संतोषान आमी स्तुती करया. जेसून आमकां सुटका दिल्या. आज जेजून आमकां सुटका दिल्या सर्वां जेजून आमकां सुटका दिल्या ओय जेजू जेजून आमकां सुटका दिल्या हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया आमेन Alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia. जेजून आमकां बचाव केला, आज जेजून आमकां बचाव केला, जेजून आमकां बचाव केला, ओय जेजून जेजून आमकां बचाव केला हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia. What are you doing? निरंतरी जेजून नाही संतोष पाव्यान ताणें आमकां सोडयलां नाही भांगरान वा रुपयान अगाधच्या मोलीक रक्तान ताणें आमकां नितळ केलां ताणें आमकां सुटका दिल्या ताणें आमकां जिवीत सोड दिलां बरोवन वमतन क्षमापार ताणें आमचे खातीर जैत जोडलां तें जैत आमचें जाता बावडटान देखून ताची स्तुती करन आमी मागया ती स्तुती करन आमी तें जैत आमचें जावं म्हणून आमी परगडी आमचें जालां आनी जेन्ना आमी पाती येता त्या बावडटान स्तुती करता तें जैत आमचें जाता लेट्स प्रेज गॉड लेट्स वर्शिप हिम लेट्स अडोर हिम लेट्स थँक हिम फॉर ऑल दैट ही हैज डन जेजून आमकां जिवीत दिलां आज जेजून आमकां जिवीत दिलां वय जेजून आमकां जिवीत दिलां वय जेजू जेजून आमकां जिवीत दिलां हालेलुया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेट जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेट जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया आमेन Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. जेजून आमकां जैत लाबयला आज जेजून आमकां जैत लाबयला जेजून आमकां जैत लाबयला ओय जेजू जेजून आमकां जैत लाबयला हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया निरंतरी हालेलुया आमेन हालेलुया
जेजू थंय संतोष पावया हालेलुया आमेन हालेलुया आमकां जिवीत दिला बचाव केला सहीद जोड दिला हालेलुया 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 आमच्या समयाक आमच्या रायाक आमकां सोडयलेल्या आमकां सुटका सुडवण दिल्या आमकां सहीद सोडून दिल्या we thank you we praise you we glorify you hallelujah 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 तुझे नाव वर्सले जाम तुझा महिमा जाम स्तुती जाम समया आमच्या थंय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी आमच्या एकाग्र जाम समया सगळ्या संवसारांत घरी एका कोणशान समया तुका महिमा कमान तुका स्तुती जाम we praise you we thank you we glorify you hallelujah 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 वैमगाळ भवनो आणि बहिणीनो जुलै म्हयनो आमी सुरू करता जेजूच्या भोव पवित्र रक्ताक समर्पण केल्लो जेजून ताच्या रक्तान कितें केलां तें सगळें पवित्र पुस्तकांत आटापून आसा आज हांव एक ल्हानशें वाचप करता रोमाकारांचें पत्र अवस्वर 3:20 वळटावन 20:16 रोमन्स चॅप्टर 3:23-26 देवाचें उतर कितें म्हणटा आमकां जेजूच्या रक्ता विशयांत थंयसर कितें बरोवन गेलां एक विशेश विशय आमकां थंयसर आयकोंक मेळटा आमकां नियाळाक आज रोमन्स चॅप्टर 3:23-26 देवाचें उतर म्हणटा कित्याक सकडी पाताक आदारलेले आनी देवाचे महिमेंत वांटेली जावचे भाग होगडायलेले तसले all have sinned and fallen short of the glory of God आमी कोणी नितीवंत न्हय मोगाळ बाबा आनी बेने देखडी आमच्या दिवचे तरी आमी दिश्ट घाली जाल्यार आमकां कळटा none of us are righteous आमी कोणी नितीवंत जावंक साध्यच ना कित्याक आमी मनशां सैमाचें आमचें थंय मनशां सैम वी हॅव ह्युमन नेचर इज फॉलन पडलेलें देखून आमी तवळ पडटा आमी देवातावन एकामेकातावन संबंधातावन पयस वेता जावं बरो थोडे बडी आमच्या चिन्नांनी जावं बरो थोडे बडी आमच्या उतरांनी जावं बरो थोडे बडी आमच्या करण्यांनी जावं बरो थोडे बडी आमी बरें करूंक जाय आसलें करिनासतना गण्य करिनासतना म्हणले बरी आमी जियेता जावं बरो थोडे बडी आमी आमच्या स्वार्था खातीर मात्र जियेता वी लिव ओनली फॉर आवरसेल्व्स सेल्फिशनेस आनी अशें जियेतना आमकां कळटा आमी कोणीय नितीवंत न्हय देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा 20:4 वळ तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मरिफात मेळटा ते सोडवणे उदेशी देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता तर आमी कशें नितीवंत जावयेत जेजू क्रिस्ता मरिफात देवान आमकां नितीवंत केल्यान देखून आमी म्हणटा जीजस इज आवर रायचियसनेस जेजू आमचें नितीवंतपण केदळ आमी जेजूचेर पाती येता जेजून आमकां नितीवंत केल्यान वय म्हाकाच नितीवंत जावंक जायना हांव मनीस अस्कत पूण देवान म्हाका जेजू थंय नितीवंत केलां सोडवण दिल्या आमी नितीवंत जाता देखून मुखार 25वी वळ आमकां म्हणटा ताच्या रक्ताचे वारोवणे मरिफात ताचेर बावर्त दवरतल्यांच्या पातकांच्या फारीकपणाची वेदी करण देवान ताका सभे मुखार उबो केला पळया ताच्या रक्ताच्या वारोवणे मरिफात ताचेर बावर्त दवरतल्यांक ताणें कितें केलां रक्त ताणें आमच्या पातकांच्या फारीकपणाची वेदी करून ताका आमकां आमचे मुखार उबो केला ह्या सक्रामेंतान जेजू आसा आमचे मुखार आसा आमचे खातीर तो राखोवन आसता आमकां बुगसूंक आनी ताचेर विश्वास दवरतल्यांक बावर्त दवरतल्यांक आज ताच्या रक्तान धुवंक नितळ करूंक अशें आमी नितीवंत न्हय आमच्यानच आमकां नितीवंत जावंक जायना पूण बावडतान जेजूच्या नांवान ताच्या रक्तान तो आमकां नितीवंत करता देवच करता कित्याक जेजू थंय ताणें केलां आनी मुखार
देवाचे उतर म्हणटा आदल्या काळार मनशाक शिक्षा लायनासतना देवान तांची पातकां सोंसून व्हेलीं पूण ह्या काळार आपूण नितीवोन म्हूण आनी क्रिस्तांत विश्वास दवरतल्यांक आपूण नितीवोन करता म्हणून तो आतां दाखयता. आदल्या काळार आमची पातकां देवान सोंसून व्हेलें पूण आतां देव जेजू थंय आमकां नितीवोन करता. तर हो म्हयनो भोव अप्रुपाय असो जेजूच्या रक्ताक बडयलेलो आनी जेजू आमचो सोमी सुरवंदार आमकां नितळ करता नितीवोन. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या आज आमी मागया. वय आमी अस्कत वय आमच्यान आमकां कितेंच करूंक जायना पूण देव जेजू थंय आमकां सक्कड करता. ह्या पवित्र सक्रामेंतान जेजू क्रूस जर आसा आमची दोळे दंप्या जेजूचेर आमची दिश्ट गेल्या आनी आमची अस्कत कांय उणें पळोवन आमी जेजू मुखार हाडया. सांगया जेजू जेजू हांव अस्कत जेजू हांव चुकतां जेजू सैतपणी हांव तुजे तावन पयस वता आनी तुज्या मोगात हांव आनी एकामेकांत हांव पयस पयस वता. सुभार पडी हांव म्हजीच खुशी करून जियेता. ना म्हाका शांती ना म्हाका समाधान ना म्हाका भलायकी. जेजू सगळें हांव तुका दिता. म्हजें पातकां म्हजें अस्कतकाय म्हजें उणेंपण आनी जें कितें आज म्हज्या जिवितांत आसा जें कितें आज म्हज्या कुटुंबांत आसा जें कितें आज म्हज्या संबंदांत आसा सगळें तुका बडयता. तुज्या अमोली रक्तान म्हाका धुवन काड. भावार्थान हांव मागतां तुज्या अमोली रक्तान म्हाका सुटका दी. तुज्या अमोली रक्तान म्हजें कुटुंब तूं नितळ कर. तुज्या अमोली रक्तान म्हजो जागो म्हजें घराणें हांव ज्या कोणा खातीर मागतां सुमेज सांग सुमया तूं नितीवंत कर. सुटका दी आस कृपा दी भलायकी दी. आमची पिडा शिडा काड खंत बेसराय काड. आज आमच्या आयिल्ल्यान वरांतान आमकां सुटका दी आमकां जैत दी. मागया आमी तुमकां साज जातला दिबी घाल मागा हात उक्ते कर मागा. जेजूचें रगत मागा तुमचेर मागा तुमच्या घरांचेर मागा तुमच्या जाग्यांचेर मागा. कोणा खातीर मागोवंक जाय तांचेर मागा. भावार्थान मागा आनी भावार्थान मागतना जेजू सगळें करता. देखून हें कथार गायत आसतना आमचें समर्पण करया. ही 54 पेज 139 तुज्यो रक्ताच्यो सरी. तुज्यो रक्ताच्यो सरी कल्वारी कुर्सावेरी पातकाच्या कोंडांत असलेल्या म्हाका धुवन नितळ संपून करी. तुज्यो रक्ताच्यो सरी कल्वारी कल्वारी कुर्सावेरी पातकाच्या कोंडांत असलेल्या म्हाका धुवन नितळ संपून करी. वय सुमया तुज्यो रक्ताच्यो सरी वय सुमयास त्या अमोली रगत आमच्या थंय वाळाशी आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या समेत जाय आमच्या तकलेंत हांव पांय पर्यंत आनी आमकां धुवन नितळ कर. सर आमची पातकां काड गुणे हांव काड. सर बांदपास बंदडेंतली आमकां निवार पिडेशडेंतली आमकां सुटका दी. तुजें सयत तुवें जोड दिलें आमचें जावं सुमया प्रे. पातक म्हजें वाडत वाडत गेलें तुजी कृपा सडत सडत गेली. म्हज्या पातकां खातीर तूं कुर्सार मेलोय. तुजेर पडलेल्या केस्ते वरवीं म्हाका जिवीत तुवें दिलें. ना फावो म्हाका पवित्र रक्तान तुज्या तारण म्हाका लाभयलें. तूं
तुझ्या रक्ताच्या जरी कल्वरी कल्वारी कुळसावेरी पातकाच्या कोंडात असलेल्या माका दुर्नी तळ संपून करी तुझ्या रक्ताच्या सरी मागे आम्ही मागून असा कोणाकडे हे बावडतान मागता जेजू नितळ करना सदन सुडका दिवन आसा सोर बांदपास बंदडे तावन पिडे तावन सुडका दिवन आसा ताच्या रक्ताक ती सकत आसा ताच्या रक्ताचेर विश्वास दवरून बावड दवरून आमी मागया हे रगत आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर घरांचेर जाग्यांचेर जी कोणी आज कष्ट संकश्टान वायटान आसा कष्टां वयर कश्ट आमच्या संततेन कितेंय देवळींचें आसा जेचें रगत संततीचेर मागया सुरतान आज पर्यंत फ्रॉम द फर्स्ट टू द लास्ट एवरी जनरेशन बी ब्लेस्ड एवरी फॅमिली बी ब्लेस्ड एवरी पर्सन बी क्लेन्स्ड इन द ब्लड ऑफ जीसस मागया आमी सगळ्यांचे जिव्यांचेर मेल्ल्यांचेर संपूर्ण सुटका आमकां सोमी दिवन ताच्या रक्तान तो आमकां सुटका दिवन मागया आमी बावडटान आमचे हात वयर कर ताच्या गायांत हांव तें वळचें रगत तें बेस रगत ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या वी आर हील्ड बाय हिज वुंड्स वी आर हील्ड जीसस हील अस क्लेन्स अस प्युरिफाय अस सेट अस फ्री इन हिज ब्लड इन हिज होली एंड प्रेशियस ब्लड वी प्रे लॉर्ड तुझ्या गायांनी रगत तेंबे तेंबे वळता संसार कुरपेसो सागर उक्तो करता आमोलीक तुझे रगत मुझे खातीर वारयले तुझ्या पवित्र बलिदानान सर्गीदार उगडले देवानी मनशा मुदे राजी संधान केले अगणित तुझी दैविक कृपा तुझ्या रक्ताच्या सरी कल्वारी कुळसावेरी वैसम्या पातकाच्या कोंडात असलेल्या माका दोन्ही तळ संपून करीच तुझ्या रक्ताच्या सरी दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागया हालेलुया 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 तेजसच्या अमोली रगत मागया आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर घरांचेर जाग्यांचेर मागया हर एका कोणाचेर आमी मागता वास सोम्या रक्तान आमकां दोन नितळ कर सर आमची पिडाशिडा काड सर कंत बेजाराय पुसून काड सर आमचें दूख आमच्या काळजा मोनांतलें पुसून काड आमकां संपूर्ण सुटका सोडवून दी तुज्या रक्तान आमची कूड आमचो आत्मा आमचो प्राण तूं दोन नितळ कर होय सुमी आमकां नितीवोन तूं मात करताय आमकां देवा तुवें जेजू थंय नितीवोन केल्या ताच्या रक्ता वरवीं आज बावडटान आमी मागता आमचेर आमच्या समेस्त मनशांचेर प्रत्येक जाणां कोण कश्टां संकश्टांत आसात आज दिसभर कंगाल जाल्लीं आसात तांचे सगळें ते सुम्या पुसून काड ते दिसभर जाल्लीं ऑल डिप्रेशन ऑल bondages please sumya set right in your mighty and holy precious blood cleanse and purify us may we receive your healing may we receive your blessing may we receive your deliverance in your name and your blood Jesus and sanctify us totally and completely in your precious blood we pray this prayer in your mighty name Jesus amen मागे आमी विविध समाज जल्म दिवसाचरण करची birthday Flossie D'Souza Heco to London 87th birthday Paul D'Souza Nala Supara 64th birthday Robert Mascarenas Paladka 3rd month's birthday Jaden Dikuna Bachpe Vivina Maria Vegas Fajir 3rd birthday Glenisha Walder Loreto 83rd birthday Lily D'Souza Mira Road Argandim Kam Sarla Chisuani Maria Chamanak Sir Besa Meldegatir Valerian D'Souza Navi Mumbai
Peace and blessings in the life of Chavita Michelle Rodriguez, Mangalore, Kevin Sequeira, USA, Ryan Correa, Morbidri, Pritham Lobo Bela, blessings by Lancy Maria Fernandez, Mangalore. प्रत्येक तेसवां जायती तेसवां इसराइल आमी सगळीं देवाक बडयतां आनी आज प्रत्येक तरान आमी मागतां बऱ्या भलायके खातीर जेसन मरिया डायस तल्लोर देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करतां कुटुंबान चलिल्ल्या संद्यां खातीर ओफिलिया आनी क्रेग लाझरस पुलगंदिल्ल्या आत्म्या खातीर ओफिलिया आनी क्रेग लाझरस फॉर ऑल फॉरगॉटन सोल्स by Ophelia and Craig Lazarus, 7th death anniversary, Mary John D'Souza, Marol, Mumbai, birth anniversary, Agnel Cabral, Chogeshwari East, Benedict De Silva, 50th death anniversary, Udyavar, Stanley D'Souza Kinnigoli, Natalia Tauro Kinnigoli, Kutman Salalangati, Janet D'Souza Kinnigoli, 1st death anniversary, Robert D'Souza Nakre, 4th death anniversary, Anthony Tony Sequeira Capitanio, 21st death anniversary, Father J.S.T. Rodriguez. तशेंच सुनीता आनी रम्या सहार ते संवत्सर आमची मागणी भेटोवन सुमेचे अमोली रगत आमचेर ताणें आज वरयलां त्या रगतान आमी बरीं नितळ जावं आनी ताच्या बेसांवांनी आमकां सुडकां मेळो म्हणून वक्तीपणी ताचें बेसांव आमी जोन घेवया. गीत नंबर ये 501 539 पेज नंबर 39. संतोष बरीत काळजा आणि मोगा बरीत एकवटा भक्तीन आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरा कैसर दोगवाते मुझे नवी संगी मेळता थंयसर हावासा सदां तांचे मोदेगा जेजूचे हें उतर आमकां प्रेरण दितेले ताच्या नांवान आमी कितें मागलां तें मेळटलें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्तय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एक नवो म्हयनो जुलय म्हयनो आमी सुरू करता. हो जुलय म्हयनो जेजूच्या पवित्र रक्ताक बडयलेलो जावन आसा. जेजूच्या रक्ताचेर पावट दवरतले आमकां जेजू चड आनी चड ताच्या रक्तान आनी वो प्रत्येक तरान ताच्या बलिदानांत आमकां दिता, सोडवून दिता, बरीं करता. तर आमी जेजूक मेळोवंक ह्या बलिदानांत हजार जाल्या एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. जेजूचेर आमचो बावट आमी दवरया, दिश्ट घालया. ह्या बलिदानांत ताचें मांस आनी रगत सेवंक आमकां आमी तयार करया. आमची मनां काळजां आयतीं करया, उक्तीं करया. आमचें उणेंपण अस्कतकाय पातकां जेजूक आमी दिवया. जेजू आमची पातकां काडटा, बक्षिता आनी आमकां ताचें जिवीत जोडूंक तसो आमकां फोव करता. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो पसगुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोर बगेन सदां सांकवार मरिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परादेवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. बापा तुझ्या महिमेपासून आनी मनशाच्या सोडवणे खातीर जेजू क्रिस्ताक तुवें परम आनी सासनीक याजनीक केलोय. आपल्या अमोलीक रक्तांत ताणें तुका एक पवित्र परजा जोडून घेतल्या. ह्या तुज्या पुताचो उडास भक्तीपणी संभ्रमून ताच्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणाचो फळ आमकां मेळासो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, इस्रायेलाच्या 3 प्रवाद्यांक लागून 4 अपराध्यांक लागून हांवें निर्णय घेतल्या आनी हांव तो पाटी घेवचो ना. कित्याक ती प्रामाणीक मनशांक रुपे घेवन विकतात आनी दुबल्यांक वाणाची जोडी घेवन विकतात. ल्हानविकांचो तकल्यो ती धुळीन घालून मस्तितात आनी आस्कत्यांक आपले वाटे वयली कुशीक लोटतात. पूत आनी बापोय एकाच चेडवाशी वेतात आनी अशें म्हजें पवित्र नांव बश्टयतात. आडाव कशी घातलेली वस्त्रां घालून हर एक वेदी लागीं ते आड पडतात आनी आपल्या देवाच्या मंदिरान दंड घालून घेतिल्लो धाकांचो रोप येतात. तरी हांवें तांच्या दोळ्या मुखार आमोरितांचो नाश केलो. ह्या मनशांची उंचाय देवदार रुखां परी आसली आनी ते सिंदूर रुखां परी बलिश्ट आसले. हांवें धरणी वयर आसलेल्या तांच्या फळांचो आनी धरणी पोंदा आसलेल्या तांच्या फळांचो नाश केलो. आमोरितांचो देश तुमी तुमचे आधीन करचे खातीर हांवें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी 40 वर्सां आरण्यांत तुमकां चलयली. बरें तर जशे फेडयांनी भरलेली घडी ताचे पोंदा आसात त्या वस्तूंची फूट करता, तशे तुमी आसात त्या जाग्यार हांव तुमची फूट करतलो. वेगान धांवता तो पर्यां फळोवन वसोंक शकचो ना, बलिश्टांचे बळ तीर उरचें ना. झुजारी आपलो जीव वचोंक शकचो ना, दोनवी फुडोर करूंक शकचो ना. सुटसुटीत पांयांचो मनीस पळून वचोंक शकचो ना, घोडे सवाऱ्यान आपलो जीव वाचोवंक शकचो ना. जराच्या मदलो भोव वीर झुरारी पर्यान त्या दिसा विणगो पळोवंक वेतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवाची पर्वा करिनातल्यानो हे 17 चिंतून पळया. देवाची पर्वा करिनातल्यानो हे 17 चिंतून पळया. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें फुटवता. म्हज्या कराराची नियमां तुजी वंटाचेर कित्याक. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपर्वा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. श्लोक. देवाची पर्वा करिनातल्यानो हे 17 चिंतून पळया. लुटकारांक देखाना फुडें तूं पटलाय दवताय. प्रद्वारांची सवळाय म्हळ्यार तुका भोव चड खुशी. कोटेपण ओकूंक मात्र तुजें तोंड वापरतात. पेल्याक पसोंक जाल्यार तुजी जीब बरी हालता. श्लोक. देवाची पर्वा करिनातल्यानो हे 17 चिंतून पळया.
सुस्त बसून तुज्या भावांक तूं कातरताय, एकाच आनी तेच कुशींतल्यान आयकल्यार बदलाम घालताय. असली तुजी कातुरवां आसता हांव ओगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय वे. श्लोक. देवाची पर्वा करिनातल्यानो हे सत्रायन चिंतून पळया. देवाची पर्वा करिनातल्यानो हे चिंतून पळया. जर तुमची पाट धरीन तर सुकोवन पडोवन तुमकां जावचें ना. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तो म्हाका मानता. होय, नितिवंत मनशांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. श्लोक. देवाची पर्वा करिनातल्यानो हे तुमी चिंतून पळया. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. आज तुमची काळजां दारून करिनाकात. भागार सर्वेस्पराचो ताळो आयकयात. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमया. आपणा भोंवतणी वेडो गेल्ले लोकां जमे पळोवन जेजून सरोवराचे पेले तडीक वचूंक फरमायलें. तेदवा एक शास्त्री फुडें सरून जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री तूं वेताय थंय हांव तुजो पटलाव करीत येता. जेजून ताका जाप दिली, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माथें तेकूंक सयत सुवात ना. ताच्या शिसां मदलो आनी एकलो म्हणालो, सायबा पयलें वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावंक पुनी म्हाका सोड. पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पटलाव कर, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दीत. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दी. तूं म्हजो पटलाव कर. जेजूचो पटलाव करूंक हांवें एक सवाल विचारचें म्हाकाच आनी आज तुमचे मुखार. सुलाभगी कश्ट. केदळा आमकां कश्ट म्हूण भोगता, केदळा आमकां आमची दिश्ट जेजूचेर ना. बगार आमकां हेर संगती प्रमुख जातना आमच्या जिवितांत, जावं मनशां, जावं संबंद, जावं हेर कितें, थोड्यांक दुडू, थोड्यांक भांगार, थोड्यांक काम, जेजूच्याकी पयलें स्थान ताका दिलां जाल्यार कश्ट जाता. पूण केन्ना जेजूक आमी पयलें स्थान दिलां आमच्या जिवितांत, तेदळा जेजूचो पटलाव करूंक आज कितें आमी इवांजलांत आयकलें खंडीत जाता. कित्याक जेजू खातीर आमी त्याग करता, सॅक्रिफायस करता. जेजून आमचे खातीर जर ताचें जिवीत वा ताचें रगत ताणें वारयलां, सगळो जसो जीव अर्पण आमचे खातीर सोडवून दिल्या, तर आज आमकां सुटका सोडवून जेजू थंय मात्र मेळटा. आनी जें कितें आमी आज आशेता आमच्या जिवितांत शांती जाय, समाधान जाय, भलायकी जाय, सगळें जेजू दिता. कित्याक जेजूची आमकां वळख आसा, जेजू कोण, आनी जेजूक हांवें पयलें स्थान दिवन हांव तशें ताचे सांगाता मुखार जियोन मुखार वेता, तर खंडीत जेजूचो पटलाव करूंक जाता आनी आमचें जिवीत बरें जाता. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आज आमी जुलय म्हयनो सुरू करता. जेजूच्या आमरी रक्ता बटयलेलो आमकां आज आमी जेजूच्या ह्या सॅक्रिफायसांत आज भेटोवया. ह्या उण्या आनी वायना बराबर आमकां भेटोवया. जेजू आमकां सुटका दिवं, जेजू आमकां बरीं करूं, तसो पटलाव करूंक जायशी कृपा तसो आमकां दिवं. आमेन. गीत नंबर C10 97, पेज नंबर 97. कानगे सोम्या कानिको
मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो उंडो गोवासो भेटयता बापा वायंदा कांसो अर्पिता तुका गुरतो मोगासो एकवटासो बापा क्रिस्ता कुडरगती तूं आमकां म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या आदावाक सर्वस्पोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा ह्या दैवीक बलये सवडास आमी संभ्रमतांव तितलेय पावटी जेजून केल्लें आमचे सोडवणेचें काम आमचे सवय संपूर्णायक पावता. ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपण ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वस्प्राती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. वेश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां चडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांवकार मरयेचे उदरीन आनी कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताकाचे ओसगी तुकाचे ओसगी तुकाचे. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून हे इंदनी पवित्र कर्म मागता हांव सावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या इस्कुशेन कसमरान सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात.
Bavarta so good pergatuya. Somya Jesu ami hovundo kata. Ani he kal sintle pieta. Title potitu vaibhavan Yesu. Ami tuje maran pergata. बाबा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणासमी भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवित सोंड आणि सर्वांची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येऊन का तुझी सेवा करूं का आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आणि जेजूची कुणरग सेवतल्या आमा समय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडे परत जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेत तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदत्ता आनी सर आनी तुका मानवल्यान विशेष करून सान नोळम घडणार सांजू जय फ्रेनाड मेड्स हेसवळीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सुमी आमकां सोडवून दिता जे कितें आमकां ताचे तावन पयस करता एक घडीभर आमकां समी समर्पण करया जावं आमची पिडा जावं आमची कंत बेसराय जावं आमचें कितेंय खंत हुस्को वा आमच्या कुटुंबांत कितेंय आसाच सगळें ताका आमी दिवया आनी जेजून केल्ले मागणे एका मनान काळजान आमी आतां म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर सैतान दुस्मनार्थ त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां निवार आमच्या खंती बेजारांतली आमकां निवार आनी सोर आखांत आकलासांतली आमकां वाटय कित्याक आसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमेन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता रासवड सरयता ही ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडण रगत आमी सेगवता तुमचेर जडती आनी आसरण जावं पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिया.
भाव भयणीनो पळयात आमी जेजू क्रिस्त पटलाव करूंक आमकां पळोवणी दिल्लो तोच आमकां सडवण दिता कृपा दिता देवाची शेळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती हे शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हजे विधमचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची करुणा गीत नंबर E16 502 202 पेज नंबर 202. सोम्या गवळ्या मुझ्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी कारान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गां तुका किरकोळ रस्नेक म्हाका उबारलो मासा रक्ता तुझ्या म्हाका पोसलो सर्गी काना म्हाका धादोस केलो सोम्या गवळ्या मुझ्या सोम्या अर्गां तुका सर्गी कानान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गां तुका प्रार्थूया. दयाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या उडासा भेटोवंक फरमायला त्या यज्ञात आमी वांटो घेतला ताचे बराबर आमी सुमेस्तां खेरीतपणी तुज्या याचनिकान तुका बेडयलेलें सासणीक देणे कर म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर E14 501 पेज नंबर 201. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावळता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवी तूं जीवनपण तुजे थंय सोमिया हांव संपूर्ण तूं म्हजें सर्व तूं म्हजें सर कर म्हजें काळीज तुजें गय भावा भयणी सांगाता.